म्हाका नितीन गडकरी एकदा शिर्डीक मेळ्ळो खूप वर्सां पयलीं. हांव मुख्यमंत्री आसा आनी तो स्पेशल शिर्डीक आयिल्लो दर्शनाक. तो म्हणपालो, तेन्ना ताका म्हटलें हांवें रस्तो बरो ना म्हणून. तो म्हणपालो सारकें खरें, आपणें म्हणपालो डायरेक्शन दिलां. जितली महत्वाची रिलिजियस प्लेसीस आसात महाराष्ट्रात, त्या रिलिजियस प्लेसीसाचे सगळे रस्ते हे बरे आसपाक जाय. कारण त्या जाग्याचेर हजारांनी लोक दर्शन घेवपाक येतात. देवूळ आसत, मशीद आसत, चर्च आसत, आनी ते रस्ते बरे करप, हे बरे दवरप हे गव्हर्नमेंटाचें काम आसा. येता वता तो मनीस एक तर आमदाराक गाळी मारता किंवा सरकाराक गाळी मारता. आज संकश्टी सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाच्या नांवान पेंडल स्कॅन्डल करपी वो डिफेक्टर आमदार टर्न PWD मिनिस्टर पेडण्यां वता आनी थंय देवळां भायर, मस्जिदे भायर आनी चर्ची भायर रस्ते कशे आसचे हाची भाशणां करता. पुणून आमच्या मडगांवान आख्या रिंग रोडाचेर एक गणपतीचें देवूळ येता. त्या देवळा भायर एक रुंद आशिल्लो रस्तो बारीक करून थंय ऑमलेटी, चिकन, मटन आनी बियरी विकपाचे तो थंय गाडे हाडपाक सोदता. आमचे हांगा आख्या सेंट सेबेस्टियन चर्च आसा, ताजे भायर डेली जो ट्रॅफिक मॅस जाता, ट्रॅफिक जाम जाता, ते ताका दिसना. थंय तो आपले दोळे धांपता. अशें ह्या 2 तोंडाच्या म्हाळुणाक आतां घरा धाडपाचो वेळ आयला.